संदेश बाब, आय एम व्हेरी हॅपी तुका परत मेळलो म्हणून हांव. आनी तुजो संदेश कितें आयज इतली धाडामोडी चलता. देर आर टू थिंग्स, दोन वस्तू पळयतात. जायतो लोक उलयता, एक तर विरेश बाब बोरकाराचे खबर, दुसरे 39A. ऑफकोर्स आय अंडरस्टँड दीस बोथ थिंग्स आर वन. बट तुजो संदेश कितें आयज सरकाराक? आयज हिंगा लोकूय पळयला तुवें, लोक कसो झालो ना. ना, लोक हालचोय ना, उलट लोक वाडत रावतलो. आनी जितलें सरकार हें लांब वयतलें तितलो लोक चड बेजार जायत रावतलो. आख्ख्या गोंयभर लोक बेजार आसा ह्या गजालीचेर. आनी प्रत्येक दिसाक नवे नवे लोक हांगा दिश्टी पडटात. ते टायम काडून हांगा येतात, कारण जितली ताजी प्रकृती देंवत वतली, भलायकी जितली देंवत वतली तितलो लोक चड चाळवतलो. सो सरकाराचेर आसा लोकांक कितलो चाळोवचो आनी लोकांचो कितलो राग तांणी सोंसचो हें तांचेर डिपेंड आसा. काल CM येवन मेळून वतकर स्पेसिफिकली कांय गजाली विरेशान सांगल्यात, ज्यो आमी मिटींग घेवन त्या मिटिंगेक थारायिल्ल्यो त्यो गजाली स्पेसिफीक विरेशान सांगल्यात. तातूंतली एक गजाल आसा ती म्हणजे पुलिसीची इन्क्वायरी जी करपाची. दॅट CM डेफिनेटली कॅन इमिजिएटली डू. ओके, अँड होपफुली वील डू इट. दुसरी गजाल आसा ती तांणी सांगल्या ती म्हणजे जे तुगेले शिरदोन पालयेचे 6 प्रोजेक्ट आसात, तातूंतलो एक प्रोजेक्ट एप्रूव जाल्लो आसा. उरिल्ले 5 प्रोजेक्ट जे आसात दे आर इन डिफरंट स्टेजीस, बट एवरीथींग आय वील पुट ऑन होल्ड. दॅट इज इन दी हँड्स ऑफ CM. आनीक CMन सांगलाय बी आपल्या कडेन लेटर रेडी आसा बी. काल ताणी प्रेसाक दाखयला. ही कॉल्ड विश्वजीत राणे आनीक चीफ टावन प्लॅनर, तांचे कडेन डिस्कस करून ते लेटर बसून रेडी केला. बट दॅट इज नॉट दी मेन इश्यू. मेन इश्यू इज बेसिकली स्क्रॅपिंग 39A. ओके, ज्या गजाली खातीर इट इज पॉसिबल ओनली इन दी असेंब्ली, नो वेर एल्स यू कॅन डू इट. नाव सिन्स असेंब्ली इज समन्ड, यू कांट इवन इश्यू एन ऑर्डिनन्स. ओके, एज पर दी लॉ. सो तें करपा खातीर विरेश हॅज कम वन स्टेप बॅकवर्ड, बिकॉज ही अंडरस्टँड ही इज अ लेजिस्लेटर. तो आमदार, ताका खबर आहा कायदो, आनी कायद्याच्या हातूंतल्यान तांणी 2 गजाली सांगल्यात. ओके, 2 म्हणजे 3 गजाली सांगल्यात. तातूंतली एक, कॅबिनेटा भितर डिसिजन घेवचें की 39A स्क्रॅप करतात आनी ताजे खातीर गव्हर्मेंट बील हाडटलें. नंबर 1. नंबर 2, कोर्टा भितर केस चल्ल्या, थंय एफिडेवीट दिवचें, कळ्ळें न्ही, की 39A स्क्रॅप करतले. स्क्रॅप म्हणजे फक्त स्क्रॅप न्ही, स्क्रॅप केलें जाल्यार मुखार घेवपा ना न्ही, स्क्रॅप विथ रिट्रोस्पेक्टीव इफेक्ट. येस, जितल्योय एप्लिकेशन्स आयल्यात ती एप्लिकेशन जशी 16B कॅन्सल जाली तशी ही सगळी कॅन्सल जावपाक जाय. ओके, तें दिवपाचें. आनी तिसरें, ह्याच असेंब्ली सेशना भितर ते 39A जे आसा ते स्क्रॅप करपाचें. सो हांव समजता त्या प्रमाणे 3 वस्तू. एक, रिट्रोस्पॅक्ट जी परमिशनां दिल्या ती रद्द करपाची. ना, ती 39A स्क्रॅप करतना तेंय बी करपाचें विथ रिट्रोस्पेक्शन. विथ रिट्रोस्पेक्शन समजलो. विथ रेट्रोस्पेक्शन. ओके, सो दॅट इज अ गुड थिंग. आनी दुसरें म्हणल्यार सर, तुका हिंगा हांवें आयकलां आतां होली करपाची तयारी कितें चल्ल्या म्हणून ह्या ग्रावंडार कितें घातल्या पडदे बिडदे. हय, ते होली हांगा वर्सान वर्स तुका दिसता गोंयकार हांगा होली नाचलेले? नो, ही होली वर्साची ती आसा पळय न्ही, येदें व्हडलें आझाद मैदान आसा, कळ्ळें न्ही. त्या आझाद मैदाना भितर एक कॉर्नराक होली जावपाक शकता आनी एक कॉर्नराक ही बी गजाल जावपाक शकता. दॅट कॅन बी डिस्ट्रिक्ट. ओके, वा ते दुसरे कडेन शिफ्ट करपाक शकतात, कांपाल वचून होली करपाक शकतात. ना, पण एक आमचो गोंयकार हांगा इन अ व्हेरी सिरियस कंडिशन आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट इश्यू ऑफ गोवा, तेजे सायड बाय सायड फुगड्यो नाच घालूंक जाता. तांकां जाय जाल्यार ते कितेंय करपाक शकतात. शेवटी तांच्या कॉन्शियन्साचेर आसा. ओके, इट इज देअर कॉन्शियन्स. वॉट कॉन्शियन्स? म्हाका एक खबर आसा की नार्वेकार एज्युकेशना वेळार, ओके, जेन्ना हांगाच 3 जाण प्रशांती तळपणकार, पडियार आनी वासंती पांचाळ हंगर स्ट्रायकाक बशिल्ले. आनीक रातचे 11, 11:30 वरांचेर पुलीस ताका अरेस्ट करपाक आयले, पडियाराक. आनी तेन्ना हांगा पणजेच्यान गणपतीचें प्रोसेशन वतालें, ते इमर्शन ताका बुडोवपा खातीर, पावोवपा खातीर हें वताले आनी विसर्जना खातीर वताले. आनी कांय ना म्हणल्यार 100-200 लोक आशिल्लो, जे नाचपाची मुडां आशिल्ले. म्हाका याद आहा अजून पर्यंत हांव वचून तांकां जे साडायल्यांनी सांगलें की ते एकट्याक धरपा आयल्या पडियाराक म्हणून. तांणी थंय पणजेकारांनी थंयची थंय सगळी प्रोसेशन थांबयलें आनी ते सगळीं उठून हांगा येवन प्रोटेस्टाक जॉयन जाले. आनी तांणी सांगलें की कशें ताका उखलता तें पळया म्हणून. पुलीस वतकर मागीर तांणी वचून गणपती पावयला. व्हेरी गुड. हें पणजेकारांचें स्पिरीट आसा. तो स्पिरीट आमच्या गोंयकाराचो आसूं शकता. तें स्पिरीट आतां पणजेकार परत दाखयता काय कितें तें पणजेकारांनी पळोवपाचें. पणजेकारांनी आतां मुवमेंट सुरू केला अगेन्स्ट कजिनोज.
Very good. सो एक वाटच्यान कजिनोचो मुवमेंट त्याच कजे कडेन जाली कडेन लिंक आहा विरेश बोरकाराचो मुवमेंट गोंय काबार करपाचो ताजे कडेन करता सो इट इज डिपेंड्स ऑन तांच्या सदसद विवेक बुद्धीचेर तांच्या कॉन्शियन्साचेर सगळें कितें डिसायड आसतलें ओके पणजेकार कितलो कॉन्शियन्स आसा ताजो कॉन्शियन्स कितें कितें आसा पणजेकाराचो ताचेर ते डिपेंड आसतलें तांकां जाय जाल्यार ते होळी खेळपाक शकतात तांकां जर मनात तें बरें दिसलें कोण तरी मरता आनी ताजे मुखार आमी लंगर लावन नाचतात ओके हें जर ताका बरें दिसता जाय जाल्यार ताणें तें जरूर करचें तातूंतल्यान आमकां नवो गोंयकार पळोवपाक मेळटलो जो आज पर्यंत केन्ना आमी पळयलो नाशिल्लो ओके देव बरें एक करूं. गजाल इम्पॉर्टंट आसा लेट मी से दॅट अँड फिनीश दी थिंग 39 ए स्क्रॅप करून क्वेश्चन सुटचो ना हाजे पयलीं 16 बी हाडलें ताजे नंतर 17-2 हाडलें ते कोर्टा भितर 16 बी स्क्रॅप केलें 39 ऑल कंटेंट इज सेम आनी इंटेंट इज ऑल्सो सेम इंटेंशन तांगेलें कितें की जमनी जमनी घालून ह्या गजालीचेर उपाय म्हणून जस्टीस फेर्दीन रिबेलोन एक कॉम्प्रिहेन्सीव बील तयार केला सगळ्यो गजाली जाग्यार घालपा खातीर 3 डिपार्टमेंटां इनवॉल्व करून इट इज वन ऑफ दी बेस्ट बील तें बील सद्याक युरी आलेमाव आनी विजय सरदेसाय दोगांयनी मूव केला गव्हर्मेंटान तें बील घेवचें आनी खरेंच जर गव्हर्मेंटाक जर हें आसा खरें गोंयचे बद्दल जाल्यार तांणी तें बील फूल ह्या एसेंब्ली सेशना भितर पास करचें मागीर तातूंत भितर 39A ऑटोमॅटिकली स्क्रॅप जाता कित्याक तें त्या बिला भितर आसा व्हेरी गुड देव बरें कर सर थँक्यू बरें दिसलें म्हाका आयज तुजो असलो जबाब मेळलो म्हणून थँक्यू थँक्यू दिन बाबा आयज तुका मेळोन भरपूर खुशाल जालो हांव आनी इट्स नायस टू मीट यू ओवर हेयर एट आझाद मैदान टुडे आफ्टर व्हेरी लॉंग मेनी इयर्स वी आर सीईंग सच अ resentment among the people of Goa cutting across the universal lines. So, what is your say about it, sir? I think it's like a new revolution that's taking place because people have, as Justice Rivero said, no, enough is enough, and people have taken this for too long. And here, the cause of this 39A is really disastrous, and we have to take action. And it's really nice to see the people come out and in such numbers in support of Viresh and understand that Goa is being destroyed by this one thing, and also a lot of other things of extra FAR, extra height in buildings. There's a tremendous amount of land, and this is going to destroy the whole ecology of Goa. So And sir, you are one of the most respectable person, and when it comes to the land use and all these things, planning and all, I'm sure you'll be able to throw some light on this, like good, bad and ugly for Goa. yeah, because I worked on the regional plan I for know. 2021, and there I can see the destruction taking place. And the people think 2021 ends at 21, but we can go on for another 20, 30 years without any need for change. And all that we have now is speculative development. It's just based on builders coming, buying up and selling. Whereas the common man, the common Goan cannot afford the land that is going. The price has shot up 5 times in the last 5 years. So we have to look at how can we save the land from an ecological point of view and also for the people of Goa, our children and everybody else who's, Yeah, the children of Goa will never be able to afford this type of skyrocketed prices. yeah. Yeah. Thank you, sir. And a last word of advice in a single line. Keep up the fight. Thank you. Thank you, Din Babu.